सिरकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरल्यांत खंयचें तूं विंचताय ताका हात घाल. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात, खंयचें तो विंचता तें ताका मेळटलें. सरस्वराची जाणवाय भोव व्हड, तो पदवेन बळवंत आनी सगळें पळयता. ताची भिरांत धरतल्यांचेर ताचे दोळे आसात आनी मनशाची हर एक करणी तो जाणा. खोटो जावंक तो कोणाकच फरमायना, पाताक करूंक तो कोणाकच परवानगी दिना. देवाचें उतार हें. सर्वेस्वराचे उपदेश पाळतात ती भागी. सर्वेस्वराचे उपदेश पाळतात ती भागी. खता विंजिनियन सर्वेस्वराचे धर्मशास्त्र पाळतात ती भागी. ताची नियमा विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती भागी. सर्वेस्वराचे उपदेश पाळतात ती भागी. तुजे कायदे आमी सत्रायेन पाळूंक जाय म्हूण तुवें ते परगट केल्याय. तुजे कुशेक पाळो दिवन मुजे पाय, मुजी साल सदांच तीर आसूं. सर्वेस्वराचे उपदेश पाळतात ती भागी. तुज्या सकराक दया दाखय, तेद्वा जिवांत आसून तुजे उतार हांव पाळतलो. मुझे दोळे भूघड, तेद्मा तुज्या धर्मशास्त्राची अद्भुता हांव नियाळतलो. सर्वेस्वराचे उपदेश पाळतात ती भागी. तुज्या नियमाची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्वरा, आखेर पर्यान हांव ते वाटेन सोलतलो. तुजे कायदे पाळोंक म्हाका शिखय, खऱ्या काळजान हांव ते पाळतलो. सर्वेस्वराचे उपदेश पाळतात ती भागी. सर्वेस्वराचे उपदेश पाळतात ती भागी. साम पाऊलून कोरिंथगरां बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तरी पूण संपूर्णकायेक पावलेल्या मदें आमी जानवायचीं उतरां उलयता. पूण ही जानवाय सोरोन वेच्या ह्या कालाची न्ही, वा पाडाव जावन वेच्या ह्या कालाच्या अधिकऱ्यांची न्ही. आमी उलयता ती देवाची जानवाय येदोळ पर्यांत लिपोवन आसलेलो ताचो गूट. संवसाराच्या आरंभादी देवान आमचे महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो. संवसाराच्या अधिकाऱ्या मदल्या कोणाकच तो कळीत नातुल्लो. तांकां तो कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक
ते केदीनसू कुरसार मारते नान पोवीत पुस्तकी अशें बरोवन आसा, दोळ्यांनी देखोंक ना, कानांनी आयकोंक ना, मनशेच्या काळजांत रिगोंक ना, कितें सक्कड देवान तयार करून दवरला म्हूण आपणासो मोग करतेल्या। पूण आपल्या पवित आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडाप्यो केल्यात, कित्याक पवित आत्मो सर वस्तूंची देवाच्या गूण शक्तीची लेगून सोदना करता। देवाचें उतार हें। माते वापर म्हणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। नियमशास्त्र वा प्रावेदाचें उतार रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात। रद्द करूंक न्हय, बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला। सतस हांव तुमकां सांगतां, आकाश आनी भुमी सरापर्यान घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकस्य एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसो ना। देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतलें एक अति ल्हान नियम मोडता वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गींच्या राज्यांत निमान म्हूण लेखतले। पूण जो कोण नियम पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता, ताका सर्गींच्या राज्यांत व्हरतो म्हूण लेखतले। देखून हांव तुमकां सांगतां, शास्त्र्या आनी फारिजवाचे धर्मदिश्टीप्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राज्यांत रिक्षे नात। आमच्या पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां, जिवेशी मारी नाका। जो कोण जिवेशी मारता ताका नितीसभेचे जडतेक उबो करी जाय। पूण हांव तुमकां सांगतां, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका नितीसभे मुखार हाडी जाय। आनी जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सनेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय। आनी जो कोण ताका आरे पिशा म्हणटा ताणे यमकोंडाच्या उज्यांत लासा जाय। देखून तूं वेदी मुखार तुजी खानीक भेटोंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत, तर ती तुजी खानीक थंयच वेदी मुखार सोड, पयलें वस आनी तुज्या भावा कडे राजी जा, उपरांत पाटी येवन तुजी खानीक भेटय। तूं आनी तुजो वादी कोर्तीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा, ना जाल्यार वादी तुका नितीकर्ता अधीन करीत आनी नितीकर्त तुका पाऱ्यांच्या हातांत दीत आनी तुका बंदेंत घालतीत। सतस हांव तुका सांगतां, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो न्हय। प्रद्वार करिनाका म्हूण पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां। पूण हांव तुमकां सांगतां, जो कोण कोठे आशेनिके स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करणी जाला। तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक वडता जाल्यार तो कोंकण काड आनी पयस उडय। तुजी सगळी कूड यमकोणांत घालन खांदग्यांचे प्रास तुजो एक विश्व तुवें होगडावन खांदगेल्लो अदीक बरें। तुजो उजवो हात तुका पातकाक वडता जाल्यार तो कातन काड आनी पयस उडय। तुजी सगळी कूड यमकोंडाक वेचे प्रास तुजे कुडीसो एक विश्व तुवें होगडावन खांदगेल्लो अदीक बरें। ह्या शिवाय अशें सांगल्लें आसा, कोण तरी आपले बायलेक सोडटा ताणें तिका वेगळासर पत्र बरोवन दी जाय। पूण हांव तुमकां सांगतां, व्यभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणाक आपले बायलेक सोडटा तो हर एकलो ती प्रद्वारीन जावंक कारण जाता। आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता। पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां, सोपूत घालन दिल्ले उतार मोडी नाका आनी सर्वेस्परा मुखार आन घालन बसयल्लें फारीक कर। पूण हांव तुमकां सांगतां, सोपूत घालचोच न्हय, आकाशाच्या नांवान सोपूत घालिनाकात, कित्याक देवाचें शेस आन तें। भुमीच्यान सोपूत घालिनाकात, कित्याक देवाच्या पांयांची मनय ती। जेरुजलेमाच्या नांवान सोपूत घालिनाकात, कित्याक वडरायाचें शहर तें। आनी तुज्या मात्याच्या नांवांनी सोपूत घालिनाका, कित्याक
एकस एक केस धवो व काळो करूंक तू शकनाय. तुमचे उलवणे जाय जय वय वा नय हाचे प्रासडीत कितें असल्यार ते देंवसरात हांव येता. जेजू ख्रिस्तचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका ख्रिस्ताक. ख्रिस्त थंय मगाच्या बाबानो आनी भयणीनो आदल्या आयतारा जेजून आमकां सांगलें, तुमी पृथ्वेचे मीठ, जर हे मीठ आणले जावंक आमी सोडले तेन्ना खंडीत जावन ते रूस दिवंक शकना. उपरांत ताणें म्हळें, तुमी संवसाराचो उजवाड, हो उजवाड आमी जळतो सांबाळी जाय, लिपोवन दवरचो न्हय. तर मगाच्या भावना आनी भयणीनो, आज जेजू हो दोंगरा वयलो प्रसंग मुंदरून सांगता. शास्त्र्या आनी फारिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगचे नात. तर धर्मदिश्ट म्हळ्यार कितें? इंग्लिशांत ताका रायटियसनेस म्हणटात, ग्रीक भाशेन दिखाय सुने. ह्या आमी कोंकणीक भाशांतर केल्यार नितीवंतपण म्हूण अर्थ जाता. तर नितीवंतपण म्हळ्यार कितें? पोरण्या तेस्तमेंता प्रकार कोण देवाचो सल्लो पाळटा आनी ताच्या उपदेशा प्रकार जियेता तो मनीस नितीवंत आनी भाग्यवंत जाता. तशें म्हळ्यार नियम शास्त्रचें जिवीत जियोवचें आनी अशें देवा कडेन आनी मनशा कडेन आनी प्रकृती कडेन बरो संबंद दवरचो हें तांकां नितीवंत करता म्हूण ते पातयेताले. पूण जेजू येतस देव एक नवो करार स्थापन करता. पूण ह्या सल्ल्याचें नितीवंतपण आनी हाचें मूळ पोरण्या सल्ल्यांत आसल्यारी ताका जेजू एक नवो अर्थ आनी नवें रूप दिता. हें आमकां आयच्या वांजेलांत पयल्या वाक्यांतच आमकां स्पश्ट जाता. मोगाच्या भावना आनी भयणी, जेजू म्हणटा नियम शास्त्र वा प्रवादाचें उतार रद्द करूंक म्हूण हांव आयलां म्हूण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्हय बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयलां. जरमया प्रवादी म्हणटा, येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी हांव इज्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. उपरांत तो म्हणटा, हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो, तांच्या काळजाचेर तें बरयतलो, हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी पर्जा जातली. मगाच्या भावना आनी भयणीनो, नव्या करारांत देव आपणाचे उपादेश जेजू मरिफात आमच्या काळजांत ते बरयता, नय पुस्तकांत. अशें नियमशास्त्राक एक नवो अर्थ तो दिता, ताका एक नवो जीव तो भरता. अशें जेजू नियमशास्त्र संपूर्ण करूंक आयला म्हूण तो आमकां दाखोवन दिता. आमच्या काळजांचेर नियमशास्त्र बरोवचें म्हळ्यार देवाचे उपादेश आमी मोगान पाळचे. केन्ना ते उपादेश आमी मोगान पाळटा तेन्ना आमकां ताचो नीज अर्थ समजता. उपादेश वा नियम शास्त्र पाळच्या खातीर पाळ्ळ्यार आमी भाग्यवंत जायना वा नितीवंत जायना. म्हाका देवाचे उपादेश देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान ते आमी पाळ्ळ्यार खंडीत जावन आमी भाग्यवंत जाता आनी आमी ते उपादेश संपूर्णकायेक पावयता. मात न्ही आमी ह्या रितीन ते देवाचे उपादेश पाळचे मरिफात आमी संपूर्ण जाता ख्रिस्तांतय. उदाहरण सांगचें जाल्यार फरिजेव आनी सुंकगराच्या ओपारेंत फरिजेव सर्व धर्मशास्त्र आनी ताचे उपादेश कायदे नियम तो पाळटलो. पूण
तो देवा मुखार नितिवंत जाऊंक ना बगार सुंकागार तका सडीत धर्म नीति नियमा विषयांत कळीत नातले पूण सर्व ताचे कायदे तो मोगान पळतलो भवर्तान पळतलो आणि तो सुंकागार नितिवंत जाऊन तो घरा गेलो म्हण ता पवित्र पुस्तक समर्यगरच्या ओपर्यंत याजक आणि लेवी नियम शास्त्र प्रकार बस्ट जातात म्हणल्या खातीर रगात आणि रगात आपडनासतना गायल्या मनशाक रस्त्यार सोडून ते वेतात आणि नियम शास्त्र पाळन बली भेटयल्ले म्हणल्या खातीर ते भाग्यवंत जायनात पूण नियम शास्त्र कळीत नातुलो समर्यगर आपणच्या खालजांतले धर्मशास्त्र आणि बिरमोदकाय वापरून त्या गरजेवंतांक तो कुमोक करता आणि तो देवा मुखार नितिवंत जाता जेजू कसे आम्ही नियम शास्त्र संपूर्णपणे जिवचे आणि नितिवंत जाऊचे म्हणून आमकांच्या वांजेलांत विवरून सांगता मगाच्यान आम्ही थोडे पावटी सांगचे असा हांवें कसली पदकां केल्यांत हांवें कोणायकी जिवेशी मरूंक ना जिवेशी मरुनाय देखून तूं भाग्यवंत म्हूण चिंतून संतोश पावनाका कोण आपणाच्या भावाचेर रागार रावता रागार जावचे एक विशय राग येवचो एक विशय पूण रागार रावचे आनी एक विशय देखून जेजू म्हणटा कोण आपणाच्या भावाचेर रागार रावता ताचो मान काडटा ताचे नाव पाड करता ते जिवेशी मरल्या बरीच म्हण जेजू आमकां सांगता दुसऱ्यान तो सांगता हांवें प्रद्वार आदरूंक ना म्हणल्या मनशांक जेजू सांगता जो कोण खोटे आशेन वा खोटे दृश्टेन एके स्त्री एक पळयता तो प्रद्वारी सुसई आणि परत्यान जेजू सांगता सोपूत घालून तो पाळल्यार तुवें केलें सारकें म्हूण पोरणोसलो सांगता जाल्यार जेजू म्हणटा सोपूत घालसोच न्हय तुजें उलोवणें वय वा न्हय हाचे प्रास सडीत कितें येता जाल्यार तें देंवसरांत हांव येता म्हूण जेजू आमकां सांगता मोगाचे न्हू पातकाक कारण जावचें हर एक आमी आमच्या जिवितांत हांव खातन उडयजय पयस दवरजय म्हणजे जो आमकां आज कळीत करता आमच्या थंय आसचे पातकाक कारण जावचे संगती वा पातकाक कारण जावची इश्टागात वा पातकाक कारण जावच्यो सवयो हे सर्व आमी आमच्या जिवितांत हांव मेकळें करजय म्हूण जेजू आमकां आज शिकयता ह्यो संगती आमी होगड्यार वडनय तुकाच तूं होगडाय नाका आनी यमकणांत घाली नाका म्हूण जेजू आमकां जागवण दिता हिब्रू भाशेन गेहना म्हळ्यार कोटसो हांगा जुदेव लोक कोसरो वा गार्बेज घालतलो मगजन जर तर आमी पातकांत जियेतांव तेन्ना आमी कोसरो जातांव आनी आमकांच आमी देवतावन पयस खंयसर कोसरो घालतात तसल्या जाग्याक आमी वेतांव आनी ताका आमी यमखोण म्हणटांव पातकांत जियोन देवतावन पयस वेचें आनी देवनासतना जिवचें म्हळ्यार आमी गेहनान जिवचें वा यमकोणान जिवचें तर जेजू आमकां एक विंसवण करून सांगता सिरकाच्या पुस्तकांत आमी आयकल्ले बरी उजो वा उदक जिवीत वा मरण खंयच्याक तूं हात लायताय तें तुजें जातलें तर विंसवण कोणाची म्हजी जर हांव बरें विंचतां हांव देवा संगे आसता आनी हांव सरगींच्या राजाक वचून पावता जर तर हांव वायट विंचतां वायट सवयेक बली जाता वायट संगती हांव आपणायतां आनी अशें म्हजें जिवीत वायटाक हांव बली करतां तेन्ना हांवें वेचें
त्या यमखोंडाक वा गेहन्ना म्हळ्यार त्या जाग्याक खंयसर कोस्तर उडयतात तसल्या जाग्याक हांव वचून पावतां, तसली गत म्हजी जाता. तर मोगाचे न्हू, देवाची जनवाय आपणावन आमी जिवीत विंचया, देवाचे उपादेस आमच्या काळजांत बरोवया आनी कपलार ते बरोवचे न्हय. मानान आमी देवाचे उपादेश पाळया, ताचो स्पिरीत कितें आमी समजोवया, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग आमी पाळच्या रुली रेग्रो रिती रिवाजेंत आसूं दीत. तेन्ना आमी नितीवन जातले, आमच्या धर्माक दिश्ट येतली आनी आमी धर्मिश्ट जातले. देखून जेजू म्हणटा, तुमचे जिवीत तुमचे धर्म जर तर जुदेवा आनी शास्त्र्यांच्या की सळीत उंचले मापाचे जायना, तेन्ना तुमी सर्गींच्या राजात रिचचे नात. तर आमी पाळच्या रिती रिवाजेंत रुली रेग्रेंत मोग आसूंक जाय, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. केदना आमी जे कितें काम करता, जे कितें बरेंपण आमी करता, तें आमी मोगान करता जाल्यार खंडीत जावन आमी देवाचे उपादेश पाळटा. तर ह्या स्पिरितान आमी आमचे दिसपट्टे जिवीत जियेव्या, आमचो दिसपट्टो वावर करया, खंडीत जावन आमच्या जिविता मरिफात, आमच्या वावरा मरिफात, आमच्या उलोवण्या मरिफात आमी देवाक महिमा दिवंक शकतले. हांव